ಪುರಜನಕ್ಕೆ ನಮಸ್ಕಾರ. ಹಾವ ಚೆಂಪಿ ವಿಜೇಂದ್ರ ಭಟ್ बेंगलोर. हांव बेंगलोर काशीमाठ तूं अर्चक जावन आतां हांव भायर आयला. तशींच म्हगेलो एक अनुभव कशी म्हूण सांगला री 1995 तूं प्रथम हांगा कोटी गायत्री हवन अंतू म्हाका भाग घेवच्याक स्वामेले आनी वेदव्यास अनुग्रह निमित्तीची म्हाका त्या वेळार येवच्याक अनुकूल जालें. तशींच आज हे एक कोटी गायत्री हवन अंतू आमकां देवाले आनी स्वामील दयेनच म्हाका मेळ्ळें म्हणचे म्हाका एक भारी संतोश जाता. इतेक म्हूण सांगल्यार देवाले आनी स्वामील अनुग्रह आसला मात्र आमकां हातूंत भाग घेवच्याक आमकां मेळटा तसलें एक भाग्य. तशी आज आमकां सगळे समाजा खातीर जावन आमगेलो संयमीन स्वामीन आमगेले खातीर जावन आसतना तांणी आशिर्वाद केलेलो आसा. आनी आजचे एक वैदीक तर्फेन जावं तसलें एक कोटी गायत्री हवन आज आमी पुराजन एकत्र जावन तांतूं आमी भाग घेतिल्लो आसा. ताजे आमगेले सगळी श्रेयसू आमगेले वैदीक समाजाक आनी धार्मीक जावन आमी हें केल्लें कसल फल आसा आमगे सगळे समाजाक आमकां मेळटा म्हूण ह्या उद्देशान जावन आज देवाले स्वाम्याल उडगास कोन्न घेवन हांव देवाल्यागी प्रार्थना करता हें सर्व आमकां अनुग्रह जावका आनी आमगे प्रत्येक कुटुंबाक देवाले स्वाम्याल अनुग्रह कितें निरंतर जावन हाजे एक विशेष जावता तसले एक समाजान तूं खंयचेय कार्यक्रम पुराजनान वैदिकान ಒಟ್ಟು जावन आसतना करता तसलें एक सामर्थ्य आमगे स्वाम्याल निमित्त आमकां अनुग्रह जावका वेदव्यासाल अनुग्रह आमकां कितेंय सदां जावका म्हूण सांगून हे संदर्भ जरी कोटी गायत्री हवना वेळार आमकां मेळ्ळलें एक व्हडलें एक भाग्य म्हूण सांगून हांव दोन उतरां राबयतां.